मडगावचा आमदार दिगंबर कामत हांच्यांनी शुक्रारा सोनसड्यार वचून कोयरा व्यवस्थापन प्रकल्पाची पळोवणी केली। तांच्याबरोबर लॅविन्सन मार्टिन्स आनी हेर मानीस हजर आशिल्ले। अदीमदी ह्या प्रकल्पाक भेट दिवन थंयच्या कामाचो आढावो घेतले म्हण आमदार कामत उलयला। RDXGOA ब्युरो रिपोर्ट। विजीट अशें थारलां फाटीं म्हजी मिटींग जाली पणजे। तातूंत भितर अशें थारयलें की अनलेस यू मॉनिटर समबडी मॉनिटर्स it will not be possible to resolve these issues bosun. So we said that every 15 days Lavinson, since this is now we have said that solid waste management is going to be the nodal agency, so Lavinson will visit every 15 days. So today we said we will visit here, and again on 25th again he will visit, and then whatever see the problem mailing machine दोन आसा ती कमी 4 जावपा जाय. There was a problem of electricity, so we got the electrical engineer immediately, asked him to give connection, road, whatever it is. इंडस्ट्रियल इस्टेटीक एक शेड घेतली आसा, थंय तांकां लोड कनेक्शन नाशिल्लें. सेम डे इलेक्ट्रिसिटी दीस डिपार्टमेंट रिलीज द कनेक्शन एट इंडस्ट्रियल इस्टेट. सो सोमाराच्यान 2 मशिनां इंडस्ट्रियल इस्टेटीक बेलिंगाचें काम चालू करतले. हांगा 2 आशिल्लीं ती आज काल ताणें 3 केल्या आनी आज 4थें मशीन ते सकयल घालतात. सो 4 मशिनां हांगा जातलीं बेलिंगाची. विथ दॅट ड्राय वेस्टाचो प्रॉब्लेम खूबसो रिजॉल्व जाता. ताणें ही हॅज ऑल्सो एक्सप्रेस दीस एज फार एज ड्राय वेस्ट इज कन्सर्न इट इज कमिंग अंडर कंट्रोल. मेन प्रॉब्लेम म्हणटा तो वेट वेस्टाचो. तर वेट वेस्टा खातीर एक तांचे ते हें ट्रॉली आनी कितें गार्ब बी ते सगळें बी सगळें ते हें जाल्लें आसा. ताजे खातीर वी हॅव गॉट सम तांचे कडेन जी काम करता एजन्सी ते एजन्सीकूय धाडला. कोंकणी म्हणटा ताणें सगळें पळयलां. ताणें सांगलां सुडाक कोटेशन दी, तांकांय दी आनी म्युन्सिपाल्टीक दी. आनी इफ ही इज विलींग टू डू तो म्हणटा आपल्याक एक 3 म्हयने 2-2.5-3 म्हयने लागतले जे सारकें फुल्ली हें करपाक. 6 म्हयन्याचो मेंटेनन्स पिरियडूय करपाचें ताजे कडेन अशें म्हणून थारलां. आनी तो पर्यंत JCB घालून तें सगळें चर्न आवट करप, मदीं हाडप, वॉलाचेर प्रेशर पडपा जायना अशें थोडी आज इन्स्पेक्शन करून ताणें इन्स्ट्रक्शन्स दिले. सर फायनान्शियल प्रॉब्लम बी कितें ना, फायनान्शियल प्रॉब्लेम तांकां जाता कितें, तांकां बेजिकली पेमेंट ऑफ बिल्सांक मातसो डिले जाता. तर असले बाबतींत पेमेंट ऑफ बिल्स पळय आसा ती करपाक जायना. आतां कोणाचें रबल जाय अर्जंट, एक फावटी अर्जंट रबल हांगा घेवचें पडटा, अर्जंट कितें हाडचें पडटा. आतां फॉर एग्जांपल काल तांचे वर्कर्सांक सांगलें की आमकां उदक ना, उदक पिवपाक उदक ना, बायलो पिलो. सो हांवें तांकां सांगलें की ताबडतोब पयलीं दी, आयच्या आज टाकी घे आनी तांकां उदकाचो अरेंजमेंट कर. त्या प्रमाणे ताणें टाकी घेवन उदकाचो अरेंजमेंट केलो. आतां तांचो पेमेंट आसा, तो पेमेंट जर मागीर फॉर्मेलिटी करपाक उरलो जाल्यार मागीर ते कोण तुका दुसरे खेपे टाकी दिवपाना कांय दिवपाना. सेम थिंग विथ क्रेन. ताणें सांगता म्हणजे JCB जाय पडटा आनी कितें रेट पडटा. ताणें सजेस्ट केलां की यू शूड गो फॉर इयरली कॉन्ट्रॅक्ट. 4-5 एजन्सी पळया, ताचो रेट फिक्स करा, रबलाचो रेट आनी कितें मॅटेरियल जाय ताचो रेट फिक्स करा. आतां ते बेलिंग करपाक तांकां हें लागता, स्ट्रिप्स लागता, तांचे बॅग्स लागता व्हडले. हें सगळें तुमी रेट कॉन्ट्रॅक्ट करा, पुट इट इन द मिटींग, गेट इट अप्रूव, सो दॅट तांकां इंजिनियरांचेर प्रेशर येना आनी अकावंटंट हांकां तांकांय क्वेश्चन विचारपाक जायना. This waste is every day, is coming every day. So your decision has to be also every day and quick. Payment also has to be. So we are streamlining, and sir has said every 15 days we are going to visit here and review everything. Time being, after this shed will be repaired. And some concessionaire will be put here to manage the waste, day-to-day waste. For that, these things are required to repair basic machinery. I think there's the second part is the legacy waste. Legacy waste by February we are trying to complete the entire thing. Some issue is there because of the RDF, which has to move fast. So once RDF is not moving, then we are not getting enough space to put more machinery there. So however, because now is the fair season, so we have to before monsoon, but before February we are aiming to complete the entire remediation.